नमस्कार. प्राईम टीव्हीच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक राजश्रीचो मयमुगाचे उकार. सुरेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. कुडचडे ते सांगे रस्त्यार हुमकळपी लायटीच्यो वायरी बेगीन काडच्यो, थळाव्यांची मागणी. वीज दरां जातली 5 पैसे प्रति युनिट वाढ, वीज मंत्री निलेश काब्राल. रान खात्याचे अधिकारी आणि मंत्री देतात तात्पुरती आश्वासना, शेतकऱ्यांनी उक्तायलो राग. आता खबर विस्तारात. काकोड्या गांवांत कुडचडे ते सांगे मुखेल रस्त्यार हाय वोल्टेज लायटीच्या खांब्यावेल्यो वायरी फाटल्या म्हयन्या सावन हुमकळटात. रस्त्यार लायटी नाशिल्ल्यान थळाव्यांक तशेंच थंयच्यान येरादारी करपी लोकांच्या जिवाक हाका लागून अपघात थारूं येता. ते खातीर ह्यो जाता तितले बेगीन काडून उडोवच्यो अशी मागणी समाज वावुरपी क्रिस्तानंद पेडणेकार हांणी मागणी केल्या. हे मेन रोड आसा कुडचडे तूं सांगे, हे रोडाच्यो वायरी लांबलेल्यो दिसता सदां. आनी लोकांक प्रश्न जाता कितें, जर त्यो वायरी आनी हांगा मेन आसा दोन, एक म्हणल्यार स्ट्रीट लायटीचो एक लायन गेल्ली आसा, तशीच सायडीन हाय वॉल्टेजीचे लायन आसा. कित्याक खंय तरी ते वायर एक ते दोनी एक कनेक्टेड जाता म्हणटगीर लोकांक प्रश्न जाता, कित्याक खंय तरी हांगा हे गोश्टी लागून लोकांची सेफ्टी कसलो अपघात जावंक शकता, वायर तुटलेलो आसा काय म्हणून. कित्याक आतां पळोवपाक दिसता पळय हांगा सकयल लोमकळे आसा, जुकर जर कोण भुरग्यांनी बी हाती घेतले ना जाल्यार मेन म्हळ्यार कोण घुसपलो पडलो जाल्यार व्हडले एक अपघात जावंक शकता. कितें हेजेर आतां बाकी दुसरी लायन आसा ती खंयची ती खबर ना, केबल काय कितें ते म्हणल्यार हे गोश्टीचेर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट कुडचडे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन मागणी आसा. कितें हेजे म्हाजें लक्ष घालचें, कित्याक ही एक सेफ्टी इशू आसा. कित्याक हांगा खंयचो एक्सिडेंट जावंक शकता, कोणाकूय शॉक येवंक शकता. कित्याक हे पावसांत सुद्दां हीच परिस्थिती आसली आनी आजून ती परिस्थिती तशी आसा. कित्याक आनी चड करून ते हाय वॉल्टेज लायन आसा पळय ताका लागून चड हें दिसता, कित्याक खंय तरी ताका कनेक्ट जावन खंय तरी मोठो अपघात जावंक शकता. हे खातीर डिपार्टमेंटान हेजेर लक्ष घालचें आनी बेगीन बेगीन हे रस्त्यार जे लोमकळटा ते लायन क्लियर करच्यो, तें करून लोकांनी सेफ्टीचो प्रस्न सोडूंक शकता. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार अक्षय सावड्डेकार, मडगांव. शेनवारा शिरोडा मतदारसंघातल्या LT नेटवर्काचे दुरुस्तीकरण आनी सुधारीकरण कामाचे उक्तावण सुवाळो वीज मंत्री निलेश काब्राल हांच्या हस्तुकी जालो. ह्या कार्यावेळार शिरोडेचे आमदार सुभाष शिरोडकर, शिरोडा पंचायतीचे सरपंच अमित शिरोडकर आनी हेर मानेस्त हजर आशिले. पुराय गांवांत रस्त्यार लायटी घालपाचे काम 2 महिन्या भितर पुराय जातले, तशेंच विजेत 5 पैसे प्रति युनिटांत वाड जातली अशें मंत्री काब्राल हांणी आपल्या उलोवपांत सांगले. आख्यो स्ट्रीट लायट गोंयच्यो पयलीं सुद्दां गव्हर्मेंट टेकओवर करतलो. दुसरी गोष्टी ती ESL दिल्ली जी BVG जे स्ट्रीट लायट मेंटेनन्स काम करता तेय आमी टेकओवर करतले. आनी पयलीं जशें ट्युबलायट जेन्ना आसतले ते डिपार्टमेंट मेंटेन करतले, ते भशेन आमी परतून चालू करतले. तिसरी गोश्ट जी आसा जी खंयचे पंचायतीन दिसले की रस्त्यार आंगणान या रस्त्यार लायट आमी हांगा उडपाक जाय, तेणें फक्त ही आमचे लेटर बरोवंक पडटले, तेजो एस्टिमेट आमीच करतले, ते एस्टिमेटा वांगडा आमीच भायर उरतले, आमीच लायट घातल्यो, ही गोश्ट जातली. ह्यो सगळ्यो गोश्टी करपाक आमी दिसता 5 पैसे आमी युनिटाचे वाडयल्या. म्हणजे लोक आमच्या गोंयान ऑलमोस्ट 6,72,000 कंज्युमर आसा. गोंयांचे बारीक 6,72,000 कंज्युमर 5 पैसे युनिटा म्हणजे आमच्या घरात नॉर्मली 1,72,000 कंज्युमराक 100 युनिटां सगळं येतात. 40,000-50,000 कंज्युमराक 100-200 युनिट येतात आणि 200-300 ऑलमोस्ट आणि 60,000 पण असे 300 युनिट वापरपी 100 युनिट वापरपी म्हाका दिसता लोक आसा. आणि 100 युनिट जर वापरले जाल्यार बील जर 5 पैसे वाडले जाल्यार महिन्याक 5 रुपया लायटी डिपार्टमेंट दिवंक पडटले स्ट्रीट लायट मेंटेन करपाक. हेजेर व्हडलें टेन्शन घेवपाचें ना, पूण हें तरी खंय तरी हांगा पांय थंय पांय हो एकदां बंद करून गव्हर्मेंटाचो फूल रोल घेवन ही स्ट्रीट लायट जबाबदारी सांबाळपाक. कितें आज
आमकां खबर आसा की लायट ना जाल्यार आमकां जशें शिवाजोपान सांगलां मदीं मदीं पेट्टा मदीं मदीं हें जायना, हे दोनूय पांयां धरून आमकां जावचें ना, एक पांय फुडें घालून पडटलो, दोनूय पांय फुडें घालून पडून हे गोश्टी आमकां काबार करूंक पडटल्यो. सो हे आमी हातीन घेतलेले आसा. म्हाका दिसता एक दोन म्हयन्या भितर ह्यो सगळ्यो गोश्टी जे अमित बाब सांगता की ह्या वाठारांत स्ट्रीट लायट वायर उडूंक ना वा आनी कितें उडूंक ना, ते आमी तुमचे फक्त लॅटर करूंक पडटले, म्हाका कॉपी मार्क करूंक पडटली, हांव ते करून हे आख्खे 2020 पयली वाड्या वाड्यांनी रस्त्यार आंगणांनी पयली सांगता हांवें हांगा पयलें कोण आपलो पंच, हांव आमदार, हांव सरपंच, पूण आपल्याच्या आंगणान लायट घेतलें ती काडून घेतलो नितीनान तें सांगलां पयली. अशें चलचें ना. आमी आमी लोकांचे, हांव मंत्री, आमी आमदार, पूण आमी लास्ट लोक आनी लोकां वांगडा आमकां सगळें जाय. सगळे लोक जर आपल्याच्या आंगणान लायटी घालपाक लागल्यो जाल्यार सरकाराचे दिवाळे जातले. म्हजे मातशें स्ट्रेट उलोवप, थोड्यांक दुखता थोड्यांक दुखना तें समजून घेवचें. पूण ह्यो गोश्टी जेन्ना म्हाका जर हांव मिनिस्टर जालो म्हज्या आंगणान लायट जाय जाल्यार ताका फारीक करा, तुज्या बिलाक काय आमी घालून दिया तुका नो प्रॉब्लम. पूण ह्यो गोश्टी आमकां करूंक पडटल्यो. सरकारान आज जर देशभर जर खंय तरी कमी लायटीचे युनिटाचे पयशे आसा जाल्यार गोंयान आसा. 1.40 रुपया चालू जाता, 2.60 रुपया, 3.40 रुपया. आमचे अमके दुर्दैवान तिराकोल हो गांव हो गोंयान आसा. तुमकां खबर आसा तिराकोल हो गांव गोंयान आसा, बारीक वॉर्ड आसा. तो ते गांवान हर सोमाराक सकाळी 9 ते 6 बसूंक शकता, कित्याक थंय गोंयच्यान लायट वचना. ती लायट खंय जाता महाराष्ट्रांतल्यान तांकां दिता, कित्याक ते न्हंयचे क्रॉसींग आमी करूंक ना. तेंय हांव आतां करता, न्हंयचे अंडर केबल घालून तांकां दिता. आमचो सोपटे बाब म्हज्या फाटल्यान लागला. पूण गोंयान आमकां एक विश्वास आसा की प्रमोद दोतोर प्रमोद सावंत हेजे नेतृत्वा खाली आमचे सुभाष बाब आमच्या वांगडा हे आसा. हे सगळे जे गोंयान 24 वरां लायट दिवपाचे आमी हे काम आमी हातीन घेतले. आनी हेका तुमचो पयलो सपोर्ट जाय पडटलो की घरांत जर म्हाका 24 वरां लायट जाय म्हज्या आंगणान पोल घालपाक आमकां दिवंक पडटलो, नाल्यार तें जावचें ना. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोणे. आतां किंवा वेवसायीक विसाव. This is InfoMedia Prime Slot Network. Welcome to a very special episode of Guest Editor. इश्टानो परिचय ह्या कार्यावळींतल्यान आमी तुमकां वळख करून दिता गोंयच्या अशा कांय बायलांची ज्या बायलांनी आपलें वेगळेपण सिद्ध केलां. गोंयान जो मनीस येता तो कलांगूट बीचार गेल्या शिवाय दॅट इज अ बीच तांकां खबर आसा मेन, ते विजीट करतातूच. हे सगळें करताना फायनान्स हो मोठो भाग असता, थंय गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट जाय पडटा. आनी हेज्या खातीर फंडींग हे इनफ जाता काय कित्याक, हाव यू प्लॅन टू डू दीस एवरीथींग ग्रोथ सो फास्ट, इट्स कंप्लिटली ऑन गव्हर्मेंट ऑर हाव यू गेट इट डन? आय हॅव पुट अक्रॉस माय व्ह्यूज एन्ड द पीपल्स व्ह्यूज टू द गव्हर्मेंट. प्राइम सहेली मेगा इव्हेंट. प्राइम टीव्हीच्या आमचो दोतोर कार्यावळींत तुमकां सगळ्यांक येवकार. हॅलो अँड वेलकम वन्स अगेन टू डायट डायरीज, अ प्राइम कॅप्स्यूल डिझाईन टू गाईड यू टुवर्ड्स लीडिंग अ हेल्थियर मोर फुलफिलिंग लाईफ. Thank you.
तियात्रीस कार्यावळेन तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो नमस्कार आनी परत एक फावट खुशाल बरी दिवता. स्वागत करता तुमच्या आयच्या आमच्या कार्यक्रमांत फूड फॉर मूड आनी हांव तुमचे होस्ट श्रेया. टेंशन घेऊन बसले पळो नजो तुमकां हसल्यार मनशाचे आयुष वाडटा दोतोर सांगता आमकां. कॉमेडीचो करून फाट हासोवपाक तुमकां घेऊन आयल्या प्रायम आमचो कॉमेडी फटाका. कॉमेडी फटाका हो कॉमेडी फटाका कॉमेडी फटाका हो कॉमेडी फटाका. Your voice, your channel. विसवा उपरांत तुमकां परतून एक फावट येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. 70 दिसांनीस रानवटी जनावरां गांवांत येवन पाळीव प्राण्यांचेर आनी मनशाचेर घुरी घालपाक लागल्या. हे सगळे अपघात घडपाक सरकार आनी रान खात्याचे अधिकारी जापसालदार आसा असो आरोप थळाव्या शेतकऱ्यांनी केला. रानाचे संरक्षण करपाक अपेशी थारिल्ल्यान ती जनावरां गांवांत घुसून सगळो नाश करतात. थळाव्या शेतकऱ्यांनी वाळपयच्या रान खात्याक जायते फावट कागाळी केली पूण कोणूच कारवाय करिना म्हूण शेतकार बेजार जाल्यात. आदी लुकसाण जाल्ल्या लोकांची लुकसाण भरपाय करची म्हूण तांणी मागणी केली पूण कोणूच ताजेर अंमलबजावणी करिना. सरकार आनी रान खातें फक्त फटीचीं आश्वासनां दितात म्हूण शेतकऱ्यांनी पत्रकारां कडेन उलयतना सांगलें. त्रास करपाचो हे जाणा जावं बाबा तें खंय वचोन हे रानांत वचना हे रस्त्यान भोंवपाचें आनी लोकांक त्रास करपाचो. रानांत वचोन तें वचोन बाबा तेजे आयज कळवळी सारक्या फॉरेस्टर कोण पावला म्हाज्या वांगडा येवन तेंच्यानी दाखोवचें. आमी आतां हे फॉरेस्टर झाडां लायता पोतयो काडून उडयल्यो झाडां लायली पोतयो ना. लेबर तेंचे आतांचे लेबर तेंचे लेबर मास्टर लोड जो तेंचो चेक करूं येत जाल्यार तेंच्या मास्टर लोडाचेर 5 जाग्यार 25 लोक लायल्ले आहा तेंच्यांनी. एक्चुअल लोक आसता कामाक थंय 5 अशी हेंची फॉरेस्टाची आदली चालली आनी गरिबांक हे त्रास करता आनी सतायता. आनी आमचो आमदार तर हेजेर लक्ष कशें दिना. आमचो आमदार खंय भायर आसा काय गोंयांत आसा कोणाक खबर ना. तेन्ना हो जो त्रास जाता हो त्रास तेंच्यांनी हांगासलो बंद करपाचो ना. 70 जर पेटोवन वता जितकी 70 शांत आहा तितकीच 70 आमची उग्र आहा. लोक 70 जितके शांत रावन सहन करता तितकेच लोक जर उग्र जायत जाल्यार फॉरेस्टराक हांगासर सळोवपी पळो करून सुट्टले. तेजे हेजेर तेंच्यांनी पद्दतशीर एक्शन घेवची आनी काय तो तेंच्यांनी बसोन जावं तेंच्यांनी कशे पद्दतीन तें आपलें हें थरोवपाचें. कित्याक 70 लोकांक आनी तेंच्यांनी त्रास करपाचो ना अशें तेंच्यांनी थरोवंक जाय. तेंच्यांनी कायदेशीर आतां बफर दोन जावं अभयारण्य म्हणटा. अभयारण्य तुमी डिक्लेर करच्या पयलीं लोकांक मेळ्यात सर्वे केल्यात. आयज कडवळी सारको गांव दरोडे साठरे सारको गांव बाबा त्या गांवांत वचून त्या लोकां कडेन बसोन तेजेर तुमी विचार विनिमय करून लोकां कडेन डिस्कस करून तेजेर तुमी हें घेतल्यात. आयज आमचो आमदार म्हणटना तेन्ना त्या राज्यपालान तेजे सायन मारलेली आहा. राज्यपालान सायन मारली मागीर तेज्या उपरांत तूं मंत्री जावंक ना. आतां 4 फावटी मंत्री जाली तुका तेज्या उपरांत लोकां कडेन संपर्क करून लोकांच्यो सगळ्यांच्यो कश्यो काय त्यो तेंच्यो विचार विनिमय करून तुका गोवर्मेंटाक कळोवंक ना. सरकार आयज दोनी कडेन तुमचें हांव. आज आमी हांगा जमपाक कारण म्हणजे आज आमच्या 70 बांधवाचेर वाघाच्या प्रकरणा खातीर अत्याचार अन्याय जाल्लो आसा. ह्यो अन्याय आमचे चुकीन जायना फॉरेस्टाची चुकीन जाता हे आमकां दिसोन येता म्हण आयज आमी हांगा जमल्या तेजे निशेध करपाक. तर अभयारण्य जाल्या हेंच्यानी जें केलें तें आमच्या 70 लोकांक विश्वासांत न घेता केलें. दुसरी गजाल की त्या लोकांची अभयारण्यांत रावणाऱ्या लोकांची पयलीं योग्य पद्दतीन सोय करूंक ना. त्या खातीर आमी तशेंच त्या अभयारण्यांत उरल्या आनी आमचे जे पशुपालन जो वेवसाय जो आसा तेचेर आमचें जिवन चललेलें आसा ह्या लोकांचें. जर एखाद्रो पशु जर खाल्ले जायत आयज पशूंची किंमत काय चल्ल्या बाजारांत हें सगळें तुमी जाणात. पयले फावटी ह्या वाघान ह्या गवळ्याच्यो म्हशी खाल्ल्यो फॉरेस्टाक कळिल्लें आसा. हे वाघाक लागून हे गेम सर्वेचें प्रकरण हे वाघाचेर काडलें आनी तेज्या खातीर हे लोकांक त्रास करता. हे त्रास आतां सांगले आसतना ते करिना. तर आतां धारखंडा सारक्या गांवांत मेन हायवे रोडाक 4-5 जाणांक गोंयान मारले. हे लोकांक लागून आतां आमी सांगपाक फुडें सरल्या. तशें तेंकां सांगताले तशें आतां हेंकांय सांगता आमी. परत ह्या फॉरेस्टवाल्यांनी बरे भाशेन हे कसलें काम आसा तें बरे भाशेन आमचें करचें आनी त्या गोंया रेड्यांक किंवां डुकर कोण आसता तेंकां तेंची जबाबदारी घेवन तेंकां पयस करचें किंवां धांवडावन घालचें ही जबाबदारी तेंच्यांनी ती घेवची.
ओके आतां केन्ना हे आतां गवेरेडे खंय खंय जालो हे टेक केले हे धारकण म्युनिसिपल धारकण म्युनिसिपालिटी एरिया ब्युरो रिपोर्ट प्राईम. गोळावली गावात चार वाघांक मरण आयल्याची घडणूक घडटनाच नगरगाव पंचायत वाठारातल्या देरोडे गावात वाघान एका गायक रातीन मारून उडयल्याची खबर मिळी. सत्तरीत सध्याक भिरांतीचे वातावरण पातळना. शुक्रारा लाडको जाधव हांची चरपा खातीर गेल्ली गाय रातीक गोठ्यात परत आयली ना. तिका सोदपाचो यत्न केल्या उपरांत ती गाय न्हंयच्या पात्र्यान मेल्ल्या अवस्थेत सापडली. तपासणी केल्या उपरांत न्हंयच्या वाठारात वाघाच्या पंजाचे ठसे दिसून आयले. ताका लागून वाघान गायचेर हल्लो करपाचे सिद्ध झाले. आख्खो संवसार ह्या गायचेर अवलंबून आशिल्ल्यान आपल्याक लुकसान भरपाय मेळची म्हणून तांणी वन खात्याच्या अधिकाऱ्या कडेन मागणी केली. हा ही गाय म्हाजी हांगासर उडून हाडली. तुका कशें कळ्ळें की तुमची गाय अशी मारल्या म्हणून? ना पूण मी बघली सकाळी उठून मी येयलो तेन्ना माग मेळ्ळो आनी खाल्लेली गावली. तुमचे आतां कितले गाय गोरवां आसा तुमची? म्हाजी एकच गाय आसली आनी आतां दोन म्हशी आसा दोन रेडकां आसा चार नग आहा चार पांच म्हशींचो आहा. म्हणजे जेन्ना रातची येवंक ना तुमच्या वाड्यान ती? ना गाय रातची येवंक ना म्हशी येयल्यो आनी गाय येवंक ना म्हणजे आज सकाळीं बी बघपाक येयलो. म्हणजे आतां हेजेर आतां तुमकां कितें उलोवपाचें आसा? आतां कांय उलोवपाक उरता कांय येवन कांय तरी म्हाका सरकारान कांय तरी मार्ग दिवचां आमची भरपाय कांय तरी नाजाल्यार आमचो पोटच न्हयता तेज्या वरसून आमी पोट भरतू तेन्ना कांय तरी आमकां सरकारान दिवचां. पूण तशें तुमी कितें एप्लिकेशन बीन अशें कोणाक केलां? आतां केलां फॉरेस्टाक केलां आनी डॉक्टरा कडेन आतां सांगपाक सांगलो आतां. पण तेंच्यांनी तुमकां कितें सांगलां बीन अशें फॉरेस्टरान बी? हय कांय तरी दितू आसा म्हटलां दिता म्हणून सांगलां तुमकां. हय आज तो डिशी बी येल्लो पणजे सांगू तेणी सांगलां तुमकां कांय तरी भरपाय दी. पूण असो हो प्रसंग तुमच्या गांवांत आनी केन्ना घडलेलो बीन? ना आदी केन्ना घडक येना आनी आदी असो फॉरेस्टाची हें नासलें चड न्हू आदल्या 10-20 वर्सांक फॉरेस्टाचो मोठो असा कांय नासलां. म्हणजे हो जो इन्सिडंट घडला तो फस्ट टायम घडला तुमच्या गांवांत? म्हाजो तरी फस्ट टायम घडला जाल्यार म्हाजो आदी कांय घडांक नासलो असो हांगा धरली आनी हाचे वाटेन हे वाटेन उडून अशी जी थंय येयली. ब्युरो रिपोर्ट प्राईम. आता घेऊया एक व्यवसायिक विसाव. दिस इज इन्फो मीडिया प्राईम स्लॉट नेटवर्क. Welcome to a very special episode of Guest Editor. इश्टानो परिचय ह्या कार्यावळींतल्यान आमी तुमकां ओळख करून दिता गोंयच्या अशा कांय बायलांची ज्या बायलांनी आपलें वेगळेपण सिद्ध केलां. जो मनीस येता तो कलांगूट बीचार गेल्या शिवाय दॅट इज अ बीच तांकां खबर आसा मेन ते विजीट करतातूच. हे सगळें करताना फायनान्स हो मोठो भाग आसता थंय गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट जाय पडटा आनी हेज्या खातीर फंडींग हे इनफ जाता काय कित्याक हाव यू प्लॅन टू डू दीस एवरीथींग ग्रोथ सो फास्ट इट्स कंप्लिटली ऑन गव्हर्मेंट ऑर हाव यू गेट इट डन? आय हॅव पुट अक्रॉस माय व्ह्यूज अँड द पीपल्स व्ह्यूज टू द गव्हर्मेंट. प्राईम सहेली मेगा इव्हेंट. प्राईम टीव्हीच्या आमचो दोतोर कारवळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. हॅलो अँड वेलकम वन्स अगेन टू डायट डायरीज अ प्राईम कॅप्स्युल डिझाईन टू गाईड यू
towards leading a healthier, more fulfilling life. तियात्रीस कार्यावळेन तुमका समस्तांक माय मोगाचो नमस्कार आनी परत एक फावट खुशाल बरी ती उरता. हॅलो फुडीज, स्वागत करता तुमच्या आयच्या आमच्या कार्यक्रमांत फूड फॉर मूड आनी हांव तुमचे होस्ट श्रेया. घेऊन बसले पळोन नजो तुमका, हसल्यार मनशाचे आयुष वाढता, दोतोर सांगता आमका. कॉमेडीचो करून फाट हसोपाक तुमका, घेऊन आयल्या प्राईम आमचो कॉमेडी फटाका. कॉमेडी फटाका हो, कॉमेडी फटाका, कॉमेडी फटाका हो, कॉमेडी फटाका. Your voice, your channel. विसवा उपरांत तुमकां परतून एक फटयेवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. विजनरी अर्बन क्रेडिट कॉपरेटिव्ह सोसायटीच्यो सालसेट तालुक्यात 4 शाखा आसात. सुमार 2500 गुंतवणूकदार आसून लेगीत क्रेडिट सोसायटी रिणान कशी बुडल्या असो प्रस्न आम आदमी पक्षाची म्हणयारी पॅट्रिका फर्नांडीस हांणी केला. कांय राजकीय फुडाऱ्यांनी लेगीत हांगाच्यान रीण काढून अजूनय भरपाय केली ना, हाचेर सरकारान कसलीच विचारपूस केली ना. आप पक्षान हे समस्येचेर तोडगो काडपाक एक प्रशासक नेमून फावो ती चौकशी करची अशी मागणी केल्या. The Aam Aadmi Party is very much concerned about the investors who have invested in the Visionary Cooperative Banking Society. Having its regional office in Lotoli and Ramnagri, Kolwa and Majorda. It has come to our notice that over 2,500 investors have been duped of their money. Where is the money gone? We have also heard that politicians have taken loans from this society and have not paid their money back. AAP demands that an administrator be appointed. Why is the government waiting for so long? Bureau Report, Prime. गोय सरकार रोटोरेक्ट ऑफ स्किल डेव्हलपमेंट अँड एंटरप्रेनरशीप आणि IIT हांच्या सहकार्यान शुक्रारा कौशल जागृताय कार्यावळ राज्य पांवड्यार कला अकादमीच्या सभागृहात आयोजित केली. सरकार वेगवेगळे कौशल्य अभ्यासक्रम आणि एंटरप्रेनरशीप धोरण हाडपाचे असा असे कुशळताय विकास मंत्री विश्वजीत राणे हांणी आपल्या उलोवपात सांगले. Our boys need jobs. Employment, every government must make all effort to see that the boys get jobs. What is the government for? If the government cannot give jobs, the government should wind up and say, we lock and key, we are not in a position to perform. And we have a good chief minister, we have a very dynamic prime minister, but then unless we take the industry into confidence, and unless the departments work, and skilling department, entrepreneurship, we are coming up with an entrepreneurship policy. I think directly is away on the 6th, we will be having a program where top people from the industry are going to be present, because there is a CII conclave on the 7th of February. On that day, we are going to have interaction with the industry, trying to see how we can fill in the gaps. Top names of the industry, right from the Bajaj to everybody is going to be there in order to exchange ideas and to see how we can come close to each other and actually able to deliver to these people on what we commit. I would like to assure all the students of the ITI, don't feel that ITI is just a mere certificate. Many boys who do ITI come to me for an LDC's job. Many boys come from ITI for a multitasking job. We don't want you to be a multitasking employee, neither we want you to be just an ordinary government servant just because you want to be a government servant. In fact, we need to create that ecosystem to give you a good quality job as per what you're trained for by upgrading your knowledge and skilling you, and that is what we are here for. Every government needs to get its priorities correct. Every government needs to work in a very passionate manner to see that the youth of this country have to be taken care of.
The Department of Skill Development cannot only skill but also has to have an ecosystem where they are able to engage with the companies and entrepreneurs, and we are able to bring people together, and we are able to create jobs and permanent jobs for them. And if you skill yourself more and more, you automatically become indispensable for that company, and this is the way forward. प्राइमा खातीर चलचित्र पत्रकार शान पणजी. आता घेऊया व्यावसायिक विसाव. दिस इज इन्फो मीडिया प्राइम स्लॉट नेटवर्क. Welcome to a very special episode of Guest Editor. इसानो परिचय ह्या कार्यवळीतल्यान आम्ही तुमका ओळख करून दिता गोयच्या अशा काय बायलांची ज्या बायलांनी आपले वेगळेपण सिद्ध केला. गोयांत जो मनीस येता तो कलांगूट बीचार गेल्या शिवाय दॅट इज अ बीच तांकां खबर आसा मेन ते विजीट करतातूच. हे सगळें करताना फायनान्स हो मोठो भाग आसता, थंय गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट जाय पडटा, आणि हेज्या खातीर फंडींग हे इनफ जाता काय कित्याक काय. हाव यू प्लॅन टू डू दीस एवरीथींग ग्रोथ सो फास्ट? इट्स कंप्लिटली ऑन गव्हर्मेंट ऑर हाव यू गेट इट डन? आय हॅव पुट अक्रॉस माय व्ह्यूज एंड द पीपल्स व्ह्यूज टू द गव्हर्मेंट. प्राइम सहेली मेगा इव्हेंट. प्राइम टीव्हीच्या आमचो दोतोर कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. हॅलो अँड वेलकम वन्स अगेन टू डायट डायरीज, अ प्राइम कॅप्स्यूल डिझाईन टू गाईड यू टुवर्ड्स लीडिंग अ हेल्थियर मोर फुलफिलिंग लाईफ. तियात्रीस कार्यावळीन तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो नमस्कार, आनी परत एक फावट खुशाल बरी दिवता. हॅलो फुडीज, स्वागत करता तुमच्या आयच्या आमच्या कार्यक्रमांत फूड फॉर मूड, आनी हांव तुमचे होस्ट श्रेया. बशिल्ले पळो नजो तुमकां, हसल्यार मनशाचे आयुष वाडटा दोतोर सांगता आमकां. कॉमेडीचो करून फाट हसुपाक तुमकां घेऊन आयल्या प्राइम आमचो कॉमेडी फटाका. कॉमेडी फटाका हो, कॉमेडी फटाका, कॉमेडी फटाका हो, कॉमेडी फटाका. Your voice, your channel. विसवा उपरांत तुमकां पुर्दिनी फाटी येवकार पळय फुडल्यो खबरो. पोस्ट पुण्य दिसा माशेलांत देवकी कृष्ण रवळनाथाची फामाद वर्सुकी मान्नी पुनव आखे गोंयभर शुक्रारा मनयली. ह्या दिसा पुराय दिसभर देवळांत अभिशेक, महापुजा, महारती, दिवजा, नवस फेडप असो उत्सव जालो. जायत्या भाविकांनी ह्या उत्सवाक उपस्थित रावन व्हड उमेदीन हो उत्सव मनयलो. ह्या मान्नेपुर्वेक व्हड जात्रा भरता, आनी हांगा बी बियाणी, पुरुमेताच्यो शेतकी वस्तू आनी म्हारवळीचें सामान घेवपाक लोकांच्यो घिट्ट्यो पडटात.
हंगा इतले लोक भरतात की हंगा दुकानां जी आसात भरतात त्या भायर जी जी अवजारां येतात बाकीचे सगळे आनी चड करून हांगा म्हारवड म्हणून जे बांबूचे काम सगळे जे आसात पाटी म्हण सुपां म्हण जे कितें आसा ते वर्साचे पुरुमेत करून दवरपा खातीर लोक खास करून हांगा येतात ह्या जात्रेक आनी ही जात्रेचो उत्सव आतां दिसान दीस वाडत आसा आनी देवस्थान कमिटीनूय जे देवूळ देवळाचो परिसर जो सुशोभीत केला आनी ताजी आतां सुविधाय वाडयल्या ताका लागून चडशे लोक हांगा खुबशे लोक हांगा येतात ह्या जात्रेक आनी हांगा खास म्हणल्यार दिवजां दिवजां तुमकां पळोवपाक मेळटलीं सकाळ आनी सांज ही दिवजांचो एक उत्सव हांगा अप्रुपाचो आसता आनी गोंयभर हो फामाद त्या खातीर मान्नी पुनव ही जी म्हणटात कोणूच म्हाका दिसता चुकयनात खंयच्याल्या खंयच्या हातूंतल्यान ते हांगा येवन वतात अशें म्हाका दिसता कारण मान्नी पुनव हो उत्सव जो आसा तो फक्त हांगाच न्हय तर म्हाका दिसता महाराष्ट्रांत सुद्दां कांय बॉर्डरचे जे दोडामार्ग सावंतवाडी हे लोक सुद्दां आसात ते सुद्दां हांगा म्हाका कांय वेळार दिश्टी पडिल्ले आसात सो ही जात्रा खुबशी फामाद आनी त्या भायर उत्सव जो आतां वाडला हाज्या खातीर की लोक तुमी जाणात की प्रत्येक कडेन तुमी शिरोड्या वशी उमाशेक जातात तशेंच हांगा आतां लोक भरपाक लागल्यात आनी हो उत्सवाक एक नवें नांव येवपाक लागलें तर 5 दिवसाचो उत्सव पयलो दिवस जो आज आसा मान्यता दुसऱ्या दिवसाचो उत्सव आजचो पयलो दीस जो आसा हो जात्रेचो तो आमची शांतादुर्गा कुमार कुवेंडकर देवूळ आसा तिका अर्पण आयच्या दिसा पयले दिसा हें नाटक जाता तें तिच्या पांया कडेन येता फुडले जे 5 दीस आसा ते आमच्या पिसो रवळनाथ जे म्हणटा लक्ष्मी रवळनाथ ह्या देवळा कडेन 5 दीस उत्सव आसा हे जात्रे खातीर तरेतरेची फेरी भरता स्पेशली म्हणल्यार जे आमचे पाटले बिटले आसता ते गांवां सांगता लोक येतात स्पेशल आनी गोंयच्या खुबशा भागांतल्यान पाटले तरपटे मागीर सांगी म्हणून जाता तशीच बियां रोपे तरेतरेचे नवे रोपे जे पळय आतां फुडें लायतले ते रोपे हे रोपे सगळे आतां ह्या जात्रेचे ते आमचे जे पळय शेतकार भाव आसा ते विकपाक वास्तवीक ही जात्रा कोणाची खंयच्या देवळा ही वास्तवीक ही जात्रा म्हणटा ती पिसो रवळना लक्ष्मी रवळना जेका आमी पिसो रवळू म्हणून गोंयांत फामाद आसा त्या देवळाची जात्रा आनी एक संद आनी एक सांगपाची गोश्ट म्हणल्यार 15 दीस पयली भिये जात्रा जाता त्या भिये जात्रेक 15 दिसांनी ही जात्रा जाता आनी पिसो रवळनाक आनी तो लक्ष्मी रवळनाक जेका आमी शाणो रवळनाक म्हणटा तो आयच्या दिसा आयच्या दिसा तो रागान वयता एक आख्यायिकान आनी आयज तो रागान वचून थंय वयर पिपळा करता आनी तो फुडल्या पुरेक मागीर परत देवळान ते आमकां हे दंतकथा अश्यो आमी म्हणा पूण आमच्या जाणट्यांनी आमकां जे पयलीं सांगत येला ते आमी फुडें फेरी फॉरवर्ड करता ताज्या फाटल्यान एक दंतकथा आसा दंतकथा ह्या देवळाक हांगा 405 वर्सां जालीं देवूळ हांगा स्थापन जावन म्हणजे पुर्तुगीज काळ तेन्नाच्यान 405 वर्सां ह्या देवळाक हांगा जाली आयच्या प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोणे आयच्या खबरो सोबोवच्या पयलीं परतून एक फावट नदर मारुया आयच्या मुखेल खबरांचेर कुडचडे ते सांगे रस्त्यार हुमकळपी लायटीच्यो वायरी बेगीन काडच्यो थळाव्यांची मागणी वीज दरां जातली 5 पैसे प्रति युनिट वाढ वीज मंत्री निलेश काब्राल रान खात्याचे अधिकारी आणि मंत्री देतात तात्पुरती आश्वासना शेतकऱ्यांनी उक्तायलो राग इतल्या नाईच्या खबरो हंगात सोपतात तुमच्या प्रतिक्रिया आणि सुचवणी आमकां ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा व्हॉट्सअप करात 9637 9992 44 या क्रमांकाचेर पळयत राहत प्रायम